ये पे आता पेट्रोल विट्रोल वाड़ला पे वो करम चले बहुत वाइट परिणाम हो जाता ये पेट्रोल वाड़ तो ये सगल वस्तु जो पे आमका डे टू डे पास मेवता भाजी जो कि वस्तु हम सगलो प्राइस वाड़ा जो कोहले लाइट जो कि प्लास्टिक वो क्या करते मैन्युफैक्चरिंग पास पेट्रोल जाए पड़ता ये हेर सगले वाड़न जाता दिसना गवर्नमेंट खुं कि करूं सोता पे तो जाता तितले गवर्नमेंटान पेट्रोल रेट देवपाची ही खरच ही गरज आसा पेट्रोल वाड़े तो सगले वाड़न जाता ते भर लोक काम ना आनी लोग आता इवन जोणांक पास हाड़ूंक वेतलो जाल्यार चार पावटी चिंतचे पड़ता आता भाजी जी पे कि हाल्ली पे ती रेट दोबराजान जाल्ली आसा दाव वाड़ी आ सगले क्या ट्रांसपोर्टेशन वाड़ो आ मागता गवर्नमेंटा लगी जाता ते भाषे जाता तितले पेट्रोल दिवचे दिवपाक And I think the issue about the petrol rise is a very important issue that government should have addressed. This is the most important thing that government should have addressed. Common people cannot afford to put petrol in their vehicles. Common people have so many small odd jobs. People in Goa use bikes, and it, now they're finding it even difficult for the bikes to ride the bikes. So this is a most important issue that government needs to address during the elections. What is the reason you think this rise? I don't think there is a good enough reason because the world petroleum prices are not on a very high rate right now. They are down according to what they were during the Congress time. And yet the petrol prices are increasing. So it is really not fair. On what is happening is really not fair to the common man. People don't have really have a choice. That's all I want to say. ये आमका खूब दुख दिसता की हेतून आमका पेट्रोल वाडला आमचे आता गाडी गाडी हांगा चलोवपाक आमचे कडेन जायना तेन्ना आमी आतां कशें कितें करपाचें तें म्हाका कांयच कळना ते आतां गाडी आमी लोन दिवन गाडी काडल्या ते लोडाक पयशे फारीक कशें करचें हेच म्हाका आतां कांयच कळना आनी हें आमकां आतां खंय हांगा भाडी ना येयलो लॉकडावन आसा की भाडी बंद जाल्या आनी काम धंदो कांय ना बेकार उरले आतां लोकांचे पयशे कशें भरचे हेच म्हाका कळ्ळें तितून तुमी आमकां कितें तरी मदत करची म्हणून आमी तुमकां मागता त्या सरकारा कडेन हांव कितें वाडयतलें रोकडें म्हजें नांव जयंत नायक आनी म्हजो हांगासर टॅम्पो आहा आनी सरकारा कडेन मागता हांव की आमची डिजल पेट्रोल हें वाडयलां तेजेर मातशें रेट मातशें कमी हाडची मागता हांव कित्याक ह्या दिसांनी आमचे लॉकडावनूय आहा आनी आमचे कडेन पयशे ना सद्याक घरा कडेन फॅमिली आहा तुमचे कडेन मातशें हें करता हांव सरकाराक सांगता की मातशें पेट्रोल दिवया डिजल दिवया देव बरें तुमी आतां पेट्रोल तर 100 रुपया जाला जाल्यार तुमची रेट कितें वाडयल्या तुमी आमची रेट कळीत आहा आमची वाडोवपा पासून लोक आमकां पयशे कितले दिवंक सोदिनात कित्याक ते म्हणटा आमचे कडेन इतले घडो ना कित्याक आमकांय तें आतां चिंतचें पडटा की कितें म्हणून आमकांय मातशें एक एकदां लोकांचे हजमोन आमकां उणें मातशी भाडी मारची पडटा एक एकदां ते बी भाडी आसल्यार मारता आमी ना जाल्यार हांगासर बेकार आसता कितें जाल्यार पेट्रोल रायस जाल्यार 100 रुपया प्लस जाला तुमकां कितें दिसता 100 रुपया प्लस जाले पळय हेच्या पयलीं पेट्रोल 100 आसले आतां BJP येयल्या उपरांत हेंच्यांनी ते पयशे वाडयता खंयसर कितें करता पळय तें आमकां खबर ना हे सगळे रेट डेली डेली वाडत आसता पेट्रोल देंवपाचें म्हणून कांयच हें करिना आनी हो सरकार येवन आतां कितें करता पळय तें आमकां कांयच खबर ना कित्याक हांगा सद्या पळय लॉकडावन जाल्लें आहा भाडी ना हांगर कांय ना आनी सरकार म्हणटा सदांच म्हणटा आमी हें करता तें करता कांयच करिना कांयच ना आतां खड्डे पडलेले आहा ते म्हणटा नोव्हेंबराच्यान म्हणटा करता म्हणल्यार ते कितें ते कांय करपाचें ना हय तूं दवरतले हें करून आनी आमकां त्रासांक घालतले कांय हें करपाचें ना ते 100 रुपया पेट्रोल जालां वयर आतां तुमची रेट कितें वाडयतले तुमी आमचे आमी रेट कशी वाडयतले लोक दिवंक नाका लोकां कडेन पयशे आसूं नाका आतां इतले तेंच्यांनी ते पयशे हे केले तेंच्यांनी पयशे वाड दिवपाक लोकां कडेन आसूं नाका आतां पयशे लॉकडावनाक हेका कोणा कडेन पयशे ना आतां सद्या न्हू
कित्याक भाडी व्हरपाक लोक खंय वयतले जाल्यार चिंत्ता पयलीं कशें वचपाचें आनी कितें करपाचें पयलीं एक्शन घेवपाचें पेट्रोलाचें कितें तरी वयरसून कितें तरी हें करून घेवपाचें घेवपाक नाल्यार आनी अशें ते सदां डेली वाडयत आसता पेट्रोल घेवपाची हेंच करिना ते आनी आमी म्हणटा हें करतले आनी तें करतले म्हणटा कांयच करिना हय इतलें म्हणून सोंपयता म्हजें हांव आयज ह्या हावजनान बिजनस केले म्हाका आयज 35 इयर्स जाले कितें तेन्ना पेट्रोल आमचें आसलें हांव चलयता वचता तेन्ना 4 रुपया कितें लिटर तरी पूण म्हाका तितलो उगडो आसना म्हाका अशें दिसता 4 रुपया कितें नासलें आतां हे 35 वर्सां जाल्या उपरांत इतली म्हारगाय पेट्रोलाची चडत गेली की की आयज जाली 105 रुपया लिटर तातूंत ही भाडी मारपाक आमकां रिक्षेन परवडना आतां कशें कितें फुडें चलतलें आनी कितें तें हांव कांय नाका हाचेर आतां आमच्या ह्या सरकारान कितें तरी उपाय काडून तें पेट्रोल दिवचें इतली म्हाजी ही मागणी आसा पेट्रोल आतां पळय 103 रुपया जाल्या तुमकां कितें 103 रुपया जावन आमकां धंदो कांयच ना आमकां पेट्रोल घालून खंयसर वचपाक हें आमकां दिसना चलोवन गेल्यार बरें कांय दिसता कित्याक पेट्रोल इतलें वाडलां की आमकां जडूय ना कांय ना तर आमकां खंय वयतलो जाल्यार कशें वचपाचें कितें करपाचें हें आमकां कांयच समजना सगळीं म्हारगाय वाडल्या सगळेंच वाडलें तुमी आतां रेट कितें वाडयतली तुमची आमची रेट वाडोवपाचें म्हणजे कांय ना कित्याक लोक ते भशेन दिवपाक जाय न्ही देव दिवपाक खोपून ना आमी कांयच करूंक शकना कितें केल्लें जाय तुमकां आमकां कितें करूं सरकारान कितें बीन करून अशी रेट कमी करून देंवपाची आनी आमच्यातल्या गरीब लोकांक आदार करपाक नांव दुसरो ओके पेट्रोल रायस तुमकां कितें अफेक्ट जाता कॉमन मॅन पेट्रोल रायस खूब इफेक्ट जाता न्ही 60-70 रुपया 100 रुपया पावप म्हळ्यार आमकां बायक घेवन भोवंक हें जायना परवडना कितें केल्लें जाय गोवमेंटान ते टॅक्सी दिवंक जाय कितें तरी करूंक जाय नाजाल्यार कॉमन मॅन सगळें ताका लागून टोमाटां सगळीं वेजिटेबल सगळें वाडत आसा ट्रान्सपोर्टेशन डिजल आनी पेट्रोल हें मेन सो ट्रान्सपोर्टेशन तर एक्सपेन्सीव जालें जाल्यार सो ग्रॉसरीजूय एक्सपेन्सीव जातली न्ही सगळो स्टाफूच एक्सपेन्सीव जातलो सो गव्हर्मेंट शूड थिंक अबावट इट इन्स्टेड ऑफ किपींग 2 CMs 2 Deputy CM दोन दोन धरून तांकां पगार घालचे तांकां पेट्रोलाचे तरी उणें करार आमकां दियात आं गव्हर्मेंटान चिंतूंक जाय न्ही तें बारीक सरकार म्हणटा सरकार लोकांचो सरकार लोकांचो सरकार खंय करता कितें सवाय केल्लें आसा गोवा सरकारान सांग पळया कितें बरें रस्ते आयज आमकां कसले मेळटात ते पळय वयल्यान तांच्यांनी रस्ते आतां सारके केले तर ह्या वर्सा जाल्यार एक वर्स तांच्यांनी ती लॉ पळय आसा तांचो फायन आसा ती इम्प्लिमेंट करूंक जायना एक वर्स पळोवंक दिवंक जाय रस्तो तसोच उरतलो जाल्यार फायन स्टार्ट करतले ते हाय फायन केले ती आतां रस्तो कंप्लीट करतले आनी मागीर फायन स्टार्ट करतले आनी रस्तो 3-4 महिने परतून वाडले पडटले मागीर ती फायन वाडयल्ली आसा ती परतून लो वाडटले ना ती फायन तशीच उरतली सो पेट्रोल कितें म्हणटा पेनल्टी जाल्ले ती सो पेट्रोल म्हज्या हिशोबान तांच्यांनी दिवंक जाय कितें तरी दुसरे हाजेर चिंतून दुसरे स्टेटींनी पळोवन पेट्रोल पळय 103 रुपया अशें जालां तुका कितें दिसता इतलें आमकां हें परवडना कितें काम ना पयलीं धंदो ना सगळें बंद आसा कोवीड चलता आनी कामांय ना कोणाक मेळना आनी हेतून इतलें पेट्रोल वाडलें जाल्यार कशें जातलें आं पयलीं पोटाचें जायना आमच्या तुका कितें केल्लें जाय हें पेट्रोल आतां जाता तितलें गोवोरमेंटान मोदी सरकारान मातशें हें करून दिवंक जाय तेन्ना गरिबांक मातसो हें जातलो हेल्प कहो ओके आतां तुमचो प्रायस तुमी कितें वाडयतले टिकेट आमचें तिकेट बी इतले बेगीन वाडपाचें कांय ना ते डायरेक्ट गोवोरमेंट RTOनसून तेंचे वाडोवन ते सांगता तेन्ना वाडयता आतां कितली वर्सां जालीं तिकेट वाडोवंकूच ना सो आतां प्रायस वाडून तुमकां कितें जातलें आतां सांग प्रायस वाडयल्यार कितें जातलें सद्या तर कोण ना तरी मातशें हें जातलें चड ना सद्या पॅसेंजरूय लोकूय येवंक बसून भियातात ओके आजून पासून कोरोना सोंपतलो ना मातसो ताका लागून तिकेट तरी वाडोवंक जाय तेन्ना मातशें हें जातलें कितें कोणाक बारीक बिजनस चलता हें तें नाल्यार लोक बारीक बिजनस करना पेट्रोल वाडलां कितें दिसता म्हणजे फाटल्या दिसांनी पेट्रोल आसलें कितलें सवाय आतां एकसणी इतलें कशें वाडलें कामां आमी कशें वचपाचें आमचो पगारूय ना सामको कांय ना सामको कितले वर्सां जालीं आतां कामूय ना सामकें गाडी घेवन गेले खंयसर जाल्यार इतले पेट्रोलाक पयशे हाडटले खंयचे आमी आं वयतले कशें वयतले खंय खंय कामांक वचपाचें जाल्यार कशें वयतले आतां पेट्रोलाचें कित्याक म्हणून इतलें वाडयलां तुमी मातशें तें पळया न्हू चिंता लोकांचें मात तरी चिंतात न्हू कितें केल्लें जाय तुमकां आमकां पेट्रोल देंवल्लें जाय न्ही
एक किदें नाका जाल्लें आतां गेल्लें आसा लोकांनी लोकांक त्रास करून दवरलेले आसा सरकार म्हणटा लोकांचो सरकार जाल्यार सरकार आसा लोकांचो तरी आमचो सरकार आमचो सरकार तर येतकूच मागीर पत्ते दवरतलो काय इलेक्शन जाल्या उपरांत दवरतलो आतां पेट्रोल कित्याक न्हू वाडयल्लें आसा इतलें कसले हेका लागून वाडयल्ले आसा कय त्रास जावप न्हू वाडयले कित्या कितें हें जालें बंद जाल्लें आसा आमी पेट्रोल वाडोवचें पडलें आं म्हाजी काम बाबडे तेवूय मेले कितें केल्लें आमकां जाय पेट्रोल एकदम सारकें सकाळ देंवल्लें पयलींचे रेट जाय आमकां पेट्रोल वाडला आनी तूं गाडी ऑन दवरल्या तुका कितें फरक जातलो आतां वाडोवन पेट्रोल हांव सर हरशीं वचपाक आसलो पूण पेट्रोल म्हारग जाता तें म्हाकाय कळ्ळां पूण आतां कितें हांव कितें करतलें म्हणून वचपाक आसलो म्हणून आतां म्हणलें हे दोन जाणट्यां कडेन मातशीं दोन उतरां उलोवपाक म्हणून रावलो तें म्हणलें उलयतलो आनी वयतलो म्हण आसलो पूण तरी आसा तूं येयलो म्हण आनी बंद घातली आतां पेट्रोल वाडला तुका कितें फरक जातलो फरक म्हणून कितें पेट्रोल सगळ्यांकूच फरक पडलेलो आसा न्हू पेट्रोल वाडला म्हणून कितें केल्लें जाय तुका कितें केल्लें म्हण आमी आतां आमी हांगासर हे शोभय मारतात की पेट्रोल वाडलें पेट्रोल वाडलें पेट्रोल वाडलें पूण गोवोरमेंट खंय देंवयता तें तरी आनी वाडयत वाडयत वयता आतां जालें 100 क्रॉस जालें तें आतां पूण तरी आसतना लोक भोंवपाचो म्हणून भोंवतातूच न्हू गोवोरमेंटाक पडलेलेंच ना की गोवोरमेंट म्हणटा कितें लोक भोंवतातूच पेट्रोल घालता भोंवतात म्हणटा ताका लागून वयता वाडयत आसात ते कामांक वयता ते भुरग्याचो पगार वाडटा काय पूण कामांक जे वयतात पळय तेंचो पगार वाडयना पेट्रोल डिझल हें वाडयत आसा आनी लोक शोभय मारता पगार वाडना पगार वाडना पगार वाडना म्हणून सरकार लोकांचो म्हणटा जाल्यार सरकार लोकांचो आनी सरकार लोक म्हणटा की आमचो सरकार आमचो सरकार पूण सरकार आतां खंय पावला आनी कितें पावला तो लोक पळयत ना कितें करूंक जाय कितें ना तें कांयच पळयना लोक ह्या फुडें आतां गाडी बंद धरतलो आनी सायकल चलयतलो तूं या आतां तेंच चिंतलां आतां कोण तर एक 10,000 दिता जाल्यार 10,000 म्हणल्यार सायकल घेवपाचें आनी सायकल चलोवपाचें म्हणून हांवें चिंतलां म्हटलें आनी हेजे हप्ते भरपाक जायना आतां म्हाजे कडेन बँकांसून फोन येत आसतात हप्तो पावना हप्तो पावना हप्तो पावना म्हणून आतां दोन हप्ते उरल्या तेजे फारीक करपाचे म्हण खंयच्यान हाडटलो कांय ना काम ना धंदो ना कांय ना गोवोरमेंटाक खंय घालिना हांव सायकल घेवन भोंवता म्हाका पेट्रोलाक फरक कांय पडना ह्यान फुडें हांव मोटरसायकल चलोवन जाणा पूण आमचे भुरगे पळय चलयतात ते येवन बापाय कडेन पयशे मागता बापूय खंयचे येतलो 70 आनी 5 वर्सांचो आं बापूय भुरगे काय गोवोरमेंटाच्या कामांक ना कोणाच्याच कामांक ना आनी ते घरा बसता बाबा पेट्रोलाक पयशे दी बाबा खंयचे येतलो बाबाच्या खड्ड्याचे केस बी सगळे गेले आतां बाबा कडेन पयशे दिवपाक जायना तेन्ना ह्या पेट्रोलाचेर कितें तरी तुमी उपाय काडा सारकें ना जाल्यार आनीक संवसारान याद जगपाचें ना गोळ दिवन मारपाचें इतलें जर प्रसंग पावलो हा बरें गोवोरमेंट तांदूळ दिता तें कितें करता उकडून खावं पेस करून जेवं ताका आनीक 7 बसांचें सामान जाय सगळें म्हारग जाल्लें आसा पेट्रोल म्हारग जाल्लें आसा सिलिंडर घेवंक जायना बोडयो सोदूंक अशी बोडयो ना आतां सद्या पडटा पावस बोडयो घालतलो जाल्यार चूल पेटाना आमचो मोरपाचो प्रसंग येयला तेन्ना आमी आतां गोल्डीन मारपाचें इतलें निमाणें आमचें आनी कांय ना सरकार लोकांचो म्हणटा जाल्यार सरकार जर लोकांचो जाल्यार सरकारान आमकां कितें तरी हॅल्प करूंक जाय न्हू सरकार आमकां हॅल्प करिना सरकार आमकां पळयना आमच्या वाड्यान गांवान पळय जे कोण मंत्री आसा तो पासून एक दीस पासून आमच्या ह्या वटेन फुडो करिना ताका आमी पळोवंकूच ना तो येयना म्हयन्याचे म्हयने हांगा आतां वर्सां 5 वर्सां जालीं 4 फावटी पासून तो हांगासर खंयच येवन मिटींग घेवन बाबा तुमचें कितें हें आसा काय म्हणून कोण कोणाक विचारना आतां कितें करपाचें फुडें तें गोवोरमेंटान सांगचें आमकां